प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्तां. आज जेजू बाळकाक तेंपलांत भेटयिल्लें फेस्त आमी करता. जेजू बाळका सगळें आमकांच आमी देवा बापाक भेटोवन दिवया. बोपय सक्रामेंतांत स्वामी जेजू आमचे खातीर खरोच हाजा जाता आसतना आमी गावया गीत नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक. कांताराच्या बुकांत K7 पान नंबर 151 पेज नंबर 151. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नावार्ताव तुका सोमिया दिन वाचताव तुका दनिया वाकरताव तुका रसनारा उल्लासताव कुर्पे सागोरा नावार्ताव तुका सोमिया दिन वाचताव तुका दनिया वाकरताव तुका रसनारा उल्लासताव कुर्पे सागोरा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. हर्षिताव बापा मोगाळा वंदिताव जेजू दयाळा वर्णिताव आत्म्या बोळवोता गाजयताव महिमा त्रिंददा. हर्षिताव बापा मोगाळा वंदिताव जेजू दयाळा वर्णिताव आत्म्या बोळवोता गाजयताव महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. केदेवर तें भाग आमचे जेजू बाळका तेंपलांत भेटयिल्ल्या फेस्ता संदर्भी बोपय सक्रामेंता सांगाता वेळ करचोंची आमकांच आमी देवाक भेटोवन दिवया. नमान तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमान तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. तुमचे काळजा आणि मना देवा ते उभा राहा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. देव करो स्वादाराचा अनुभव करा. महिमा सर्पोद्वेदारा सर्पोद्वेदारा सर्पोद्वेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया. हर
तुका तुका बापा वगळा तुका जेजू जय जय तुका पवित्र आत्म्या प्रिय देवा तुका नमन तुका वंदन तुका नमस्कार तुका प्रणिपात आमच्या जीविताचे समर्पण हालेलुया हालेलुया. बापूय सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना मोगाचें न्हू आमी नियाळ करया मरिये मायक आनी सांजोचे बापाक तांकां देवान दिल्लें वर्तें देणें देवाचो पूत तांच्या गोपांत खेळ्ळो. सांजोचे बापा सांगता मरिये माये सांगता पूण देवान दिल्लें तें देणें देवाकच तांणी भेटोवन दिलें. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. देव आमचो बाप जें कितें आमकां दिता तें देवाच्या हातांत आमी समर्पण दिल्या वेळार देवच तें राखता सांबाळटा आनी ताच्या वर्त्या येवजणे करून पावयता. मरिये मायेन आनी सांजोच्या बापान जेजू बाळकाक देव तेंपलांत भेटयलें. देखून देव बापूच त्या भुरग्याक चलोवन व्हरता. पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका काल देवाचें मिसांव सासणीक मिसांव मनशा कुळाची सोडवण त्या जेजू बाळका थंय जारी जाता. पळय मोगाच्यान जेजू बाळका सगळें आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया. आमच्या आवय बापायनी आमकां ल्हान आसतना भेटोवन दिल्लें उगडास आमी करया आनी खरेपणी आमचें मन आमचें काळीज आमचें जिवीत देवा बापाक आमी भेटोवन दिवया. पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका काल पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल आमचें जिवीत आमी जियेवया. आमच्या जिवितांत ती देवाची येवजण पंथा पावतली. देवाचें मिसांव जारी जातलें. पळय मोगाच्यान सासणाच्या सासणाक आमी संतोसतले. हांव हे संवसारी देवान दिल्लें आमचें जिवीत सुफळ जालें म्हणून देवा बापाच्या समिया जेजूच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या हजरपणा काल आमी आंज बडव्यां संगी मेळोन गावया. तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर वस्ती करचो देव तूं पवित्र देव. आमच्या कांताराच्या बुकांत गीत नंबर P5 आमी गावया. P5 पान नंबर 190 आनी 5 पेज नंबर 1995 195. तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र देव पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 हालेलुया होसाना हालेलुया. पावलाकानी सिलासाक बंदेंते सुटले पावलाकानी सिलासाक बंदेंते सुटले बंदे स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो बंदे स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो. आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी. पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र देव
Hosanna, Hallelujah. Alleluia, Hosanna, Alleluia. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah. Shadrach, Meshach, Abednego भुजांतले राखले शाद्रक मेशक अबेदनेगो भुजांतले राखले पूजा स्तुती करताना थंडवारे थंय भरले पूजा स्तुती करताना थंडवारे थंय भरले आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासना मुक्ती करतो देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात मुक्ती करतो देव तू पवित्र देव Alleluia, Hosanna, Alleluia, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah. Alleluia, Hosanna, Alleluia, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah. Alleluia, Hosanna, Alleluia. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah. तू देव तू मेशक अबेदनेगो मेशक शाद्रक अबेदनेगो सो सर्वेस्पर देव तू उज्याच्या आगट्यांत राखलो देव तू पौलसाक आनी सिलासाक बंदडेन तो सुटका दिलो देव तू आमकां सुटका दी देवा आमकां राख आनी सांबाळ देवा तुज्या मोगान हालेलुया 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 सान लुकाच्या वांजलांत 13व्या वसुरांत 6व्या वडीत तावन 9वी वळ पर्यंत एक वपार समियान जेजूच्या तोंडान तावन आमी आयकता. ह्या दिसांनी एका दिसा एक वपारीचो आमी नियाळ करया. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 13 वर्सेस 6 to 9. उपरांत जेजू तांकां ही वपार सांगी लागलो. एक मनशान आपल्या दाखा मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना. देखून मोळ्याच्या मालिकाक आपोवन तो म्हणालो पळय 3 वर्सां थावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता पूण एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो कातरून घाल धरणीक कित्याक ताणें भार दिवचो. तवळ मालीन म्हळें धनिया आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोड. हांवें ताचें मूळ सोडोवन सारें घालतां. मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें ना तर तो कातरन घाल. देवाचें उतर हें देवाची पडोपकार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें न्हू ही ओपार आमी समजच जाय. ओपार म्हळ्यार कितें पॅरेबल म्हळ्यार कितें इट हॅज गॉट 2 prominent messages, 2 prominent lessons or 2 prominent meanings for that. एक आमी तोटांत ह्या आमच्या गार्डनांत आमच्या बागेंत आमच्या शेतांत आमी बेळें करता आसतना रूख लायता झाड लायता कित्याक ताणें बेळें दिसय. पूण आनी एक आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत ताचो अर्थ
एक संवसारी लौकीक जिवितांत ताचो अर्थ आनी एक आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत ताचो अर्थ. थंयसर जागो धनी आसो, धनी आसा, धनयान बेळें जायचें देखून ताणें कोणाक नेमलें? मालीक नेमलें. माली गार्डन भाग पळयतलो, शेतांत काम करतलो माली. तर म्हाका न्हू देव आमकां ह्या संवसारांत आमच्या जिवीत म्हणल्यार भागींत तोटांत तो लायता आनी लायल्या उपरांत तो आमचें थंय फळ आशेता. 3 वर्सां म्हणून थंयसर उल्लेख केला. कित्याक म्हळ्यार लेविताच्या बुकांत आमी वाचल्यार 19व्या वसरांत 20 आनी 3 वळेर बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 23 देवाच्या भुरग्यांक इस्रायेलांक देवान दिल्लो आदेश. बसयल्ल्या गांवाक पावल्ल्या वेळार थंयसर तुमी फळांचो रूख लायिल्ल्या वेळार 3 वर्सां त्या रुखाचें फळ काडचें न्ही. 4थ्या वर्सा त्या रुखार जाल्लें तें बऱ्यांतलें बरें फळ तुवें देवाक भेटोवन दिवचें. 5व्या वर्सां तावन ताचें फळ काडचें. आमच्या गांवांत त्या रुखां विशयांत आमी चिंतल्यार आमकां समजोवचें ना. आमी आंब्या रूख लायल्यार 10 वर्सां 15 वर्सां राखचे पडटा थोडे फावटी. थोडे आतां हायब्रीड जाल्यार बेगीन फळ दिवंक पुरो, पूण 6 म्हयन्या भितर ह्या वर्सा भितर फळ जाल्यार आमी उमटून काडटा कित्याक रूखचो समा वाडा जाय. देखून त्या इस्रायलांत तांणी लायलेले ते फळा वस्तूचे रूख खंयचे म्हूण आमी नेणा ते देवान तांकां दिल्लो तो आदेश. ह्या तांकां आध्यात्मीक रितीन मेळ्ळो तो संदेश. 3 वर्सां त्या रुखाचें फळ काडून 4थ्या वर्सा देवाक भेटोवन दिचें आनी 5व्या वर्सा तावन त्या रुखाचें फळ काडचें. म्हणजे देव धनी तो कठीण मनीस. देखून पयत पुस्तकांत आमी वाचता देव कठीण, देव निती करता. ही इज अ जस्ट गॉड. ही does justice, but at the same time that God is compassionate, slow to anger, abundant in mercy. अगणित ताची काकूत म्हळ्यार दोनी संगती सांगाता मेळटा. कशें देव माली म्हळ्यार देवाचो शब्द. देव म्हाका तुका फळ दिशें करता जिवितांत, आध्यात्मीक जिवितांत. देवाच्या उतरांद्वारे देवाचें उतर निरंतर आमच्या जिवितांत येता. आमच्या जिवितांत एक सारें या उदक या ईट म्हणल्यार बरी आनी ते येत आसतना आमच्या जिवितांत आमी फळ दिसय. 3 वर्सां उपरांत धनी पळयता थंयसर फळ ना. देखून तो मालीक म्हणटा ताका खातन घाल, कित्याक त्या धनीक भार जायची. पूण तो मालीक मोगान म्हणटा त्या रुखाचो ताका मोग आसा कित्याक ताणें पोस केला. समया जेजून मोगाच्या म्हजे खातीर तुजे खातीर खुर्सार ताणें प्राण दिला, ताचें रगत वारयला. म्हजे खातीर तुज्या खातीर सगळें जिवीतच समर्पण केलां त्या सरकार त्या खुर्सार. आनी ह्या बोपय सक्रामेंतान तो हाजर आसा. तो मोगाचें न्हू देवा बापा लागीं विनंती करता ताका आनी इल्लो एक अवकाश दी म्हज्या तुज्या जिवितांत, आनी एक अवकाश. देवाची दया, देवाची काकूत, विरमत. मोगाचें न्हू कशें एक रोयत सोंसणीकाय राखून रावता ताच्या बेळ्यांत, ताच्या शेतांत, ताच्या भागींत फळ मेळच्या खातीर देव मोगाचें न्हू राखून रावता. आनी तें ताच्या मालीद्वारे म्हणजे समया जेजू क्रिस्ताचो संदेश निरंतर आमच्या जिवितांत धाण, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक परतून परतून धाण आमच्या जिवितांत मोगाचें देव आपणास अशी आमकां आपयता. ह्या संवसारांत मोगाचें विविध तरांचे मनीस आसात. त्या मनशा विशयांत आमकां वाचूंक मेळटा. कोरिंथांकारां बरयल्या 1ल्या पत्रांत 2ऱ्या वसरांत 14व्या बडीर 3ऱ्या अवसरा पर्यंत तुमीच वाचता थंयसर 1 Corinthians chapter 2 verse 14 onwards till chapter 3 verse 2. पयल्या थराचे मनीस जावन आसात. आध्यात्मीक मनीस पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा कालजी येतात आनी थोडे मनीस लौकीक मनीस केवळ संवसारी वंदवण्या कालजी येतात. दुसऱ्या तराचे मनीस ते हरगियेक ह्या संवसारांत कितें घडटा देवाच्या उतरांच्या उजवाडांत पळोवंक प्रयत्न करतात. आनी तिसरे जावन आसात सांग पावलो म्हणटा थोडे जाण आनीकी ल्हान भुरग्यां बरी तांकां केवळ दूद मोव आसले वस्तू मात खावंक ते तयार आसात. घट्ट कितें बडिश्ट आसा ते खावंक तयार ना. म्हणजे थोड्यांक केवळ मागणे रजार मात जायचे, संप्रदाया प्रमाणे मागणे रजार करीचे, देवा लागीं संपूर्ण तरान संबंध दवरून काणी घेतात. जेन्ना आमी देवा लागीं संपूर्ण संबंध दवरल्या वेळार आमी फळां बरीच जाता. जो हांव जेवांजेलान 15व्या वसरान समिजेचो म्हणटा हांव जावन आसा खरी दाखवाल, तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तुमी फळ दिवचेच असले जाताल्यात. हांवें तुमकां विंचून काडलां, तुमी म्हाका विंचून काडूं ना. तुमी भायर सर वचा जाय, उरचेच असलें फळ दिवचेच असलें जाय जाय. मोगाचें फळ दी जाय, उरचेच असलें फळ हांवें तुवें दी जाय. केवळ फळ दिल्या पावना, यथेश्ट फळ दी जाय, भरोन उमतोच्या बापान फळ दी जाय. किड्यारें फळ न्ही, सासणाक उरचेच असलें, सासणीक जिवीत आमचें तें आसचेच असलें. देखून म्हाका आमी आमच्या जिवितांत उडास दवरचें. देव म्हज्या तुज्या जिवितांत दया काकूत दाखयता जाल्यार म्हाका ह्या अगणीत काकुतीची आमी बेफारो करचो नाका. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 2ऱ्या वसरांत 5 वळी देवाचें उतर कितें म्हणटा, देवाच्या अगणीत काकुतीची तूं बेफारो करता गी.
देवाचे अगणित काकोतो तुवें पातक रडोन जिणी बदलूंच्या खातीर न्हयगी तर म्हाका आमी दोळे धांपया. म्हज्या तुज्या जिवितांत देव कितें सगळें आशेला तें म्हज्या तुज्या जिवितांत आमी देवाक भेटोवन दिलां गी. आज मरियमेन आनी सांजोद्या बापान जेजू बाळकाक देव तेंपलान भेटोवन दिलें. आमचे लागीं देवाक भेटोवन दिवंक कितें आसा, कितें फळां आसात ती आमी नियाळ करया. आनी त्या वेळार हें गीत आमी गावया. M4 ऑन पेज नंबर 176, पान नंबर 170 आनी 6, 176 M4. तुजी कृपा, तुजी काकूत, तुजी दया माया सोमिया, देवाची दया आनी काकूत आमी होगळसिया. तुझी कृपा, तुझी काकू, तुझी दया माया सोमिया, तुझी कृपा वरती सोमिया, तुझी काकूत वरती सोमिया, तुझी दया माया धनिया, तुझी कृपा, तुझी काकू, तुझी दया माया सोमिया, तुझी कृपा वरती सोमिया, तुझी काकूत वरती सोमिया, तुझी दया माया धनिया. नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले, तुझ्या काकुर्ती दसे काळिस्ताचे उमाळे, सुकापली वळखोन गळगळ्यान रडो जिवीत तुका समर्पिले, सुकापली वळखोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले. तुझी कृपा, तुझी काकू, तुझी दया माया सोमिया, तुझी कृपा वरती सोमिया, तुझी काकूत वरती सोमिया, तुझी दया माया धनिया. मोगाच्यान थोडो वेळ आमी करचया. देवाची दया, देवाची काकूत आमी नियाळ करया. जर तर आमच्या जिवितांत पिडा शिडा आयली आमी मरोंक ना, जायती अवघडां जाली आमकां, पण व्हड नस जावना कित्याक देवान दया काकूत दाखयल्या. पातक रडोन आमी जिणी बदलिता म्हणून देव राखून रावला. आमच्या जिवितांत हेरांची सेवा करतल्या, हेरांक बक्षितल्या, हेरां खातीर आपलें जिवीत समर्पण दिवन माया मोगान जियेतल्या म्हणून देव राखून रावला. आमी देवा गर्गांनी होगलाप दिया. एक भाव म्हणटा ताच्या जिवितांत अजापांनी म्हणल्या बरी ताची आस्त आस्त विकून गेली आनी नवें फ्लॅट काणून जालें देखून देवा गर्गांनी होगलाप दिता. एडीत मर्लीन पेंटो ताच्या पासून तांकासर मागलें तें MICUंत आसलें. डाक्टरांनी 15 दीस तेची आशा सांडली, तें संपूर्ण तरान बरें जालां. हिंसरांनी एकलें ज्योती दिव्या म्हणलें एकलें आसलें. ज्योती म्हणलें भयण तेंय थंयसर आस्पत्र्यांत बरें जाल्ल्या पासून देवा गर्गांनी होगलाप दिता. फेलिक्स मतीनांतलो 12 दीस तोय बरो जाला देखून देवाक अर्गांनी होगलाप दितात. आनी त्याच सांगता मोगाच्यान आमी मागया. सिरिल फेर्नांडीसा पासत देवाची काकूत आमी मागया. ताचे प्लेटलेट कावंट उणें जाल्यात, केवळ 35,000 35,000 जाल्यात. ताची सर्जरी पोस्टपोन जाल्या. बेगीनच ताचे प्लेटलेट कावंट्स वाडोवन सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर मागया.
आयोना बसत मागया आनी केरला बसत मागया ती तांची MBBS परीक्षा दिता आसतना परीक्षाक जाणवाय बरोवंक जाणवाय बुदवंताय उगडास मेळच्या खातीर मागया सर भुरग्यां बसत मागया 10वी परीक्षा बरोवच्या PUCची परीक्षा बरोवच्या आनी सर परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां बसत त्या शिकच्या स्टुडंटां बसत मागया मिस्टर राव ICUंत आसा ताचे बसत मागया मेरी लोबो कॅन्सर पिड्या वरवीं कश्ट जाता तिणी गुण जावच्या बसत मागया ग्लेन क्रास्टो ताजे जिवितांत देवाचे आशिर्वादा बसत मागया जॅनिशा डिसोजा ऑर्लेम आनी एक जॅनिस म्हणलें ताचे बसत आमी मागया जानसी म्हणलें ताजें भुरगें नेणटें भुरगें 7 म्हयन्यांनी बाळान जाल्लें तें आस्पत्रेंत आसा त्या भुरग्याक दया दाखोवच्या खातीर येदोळस तें भुरगें मस्त बरें जालां आनी हड बरें जावचें बसत मागया कॅल्विन रोड्रिगसा बसत मागया ताजें मॅरेज फंक्शन काजाराचें फंक्शन सगळें बऱ्या तरान जावच्या ताजी आवय वेरोनिका रोड्रिगस सिरियस आसली क्रिटिकल आसली ती बरी जावच्या खातीर आनी कसलेच अडखळ जायना जावच्या मागया रोसलिन इस्रायल विशेष ब्लिडिंग जे समस्या आसा ताचे खातीर मागया हिल्डा इस्रायलांत आसा वीणा मेटिल्डा सेलेस्टीन ग्रेसी मेबल अनिता चार्ल्स जॉन प्रकाश रोशन सबार जाणांनी मागण्याक उलो दिला तांकां समेस्तांक देवाची दया काकूत मेळच्या खातीर आमी मागया दिमी गेलया आनी आमी देवाची दया काकूत वर्णून आमी गावया. तुका विक्रीत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पाराधीन करता तें जनासो जेवणाक ताका बसयले काकुती दाखोवन दया दी दाखोवन पाक्याक म्हाका बर तुजे कुरपे काकुती दाखोवन दया दी दाखोवन पाक्याक म्हाका बर तुजे कुरपे तुजी कुरपा तुजी दया तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा उरती सोमिया तुझी काकूत उरती सोमिया तुझी दया माया दया. देवाची दया माया वर्ती तुमच्या जिवितांत भरपूर रितीन तुमकां आज ती अनुभव जातली. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक समया जेजूचे बेठवणेची परब आज ह्या मिसाच्या बलिदानाचे त्या सवा हांव वाचून सांगता. जल्मा दिवस आचरशितात जोविटा कोरिया वासई रॉबर्ट डिसिल्वा मारोलो हेनरी डी अल्मेडा मुल्की फेल्सी फेर्नांडीस वासई रोशेल तावरो USA मिसौरी हांकां जल्मा दिवसाचे अभिनंदन आनी शुभाशय आमी पाठयता तांच्या खातीर आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात मेल्विन आनी डायना डी अल्मेडा मुल्की एडवर्ड आनी शांती डी अल्मेडा मुल्की हांकां काजारीच्या दिसाचे अभिनंदन आनी आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर अनिता डायना वालेन्सिया क्रिस्टिना रेबेका रेबेल्लो कारगार बँगलोर आपल्या त्या समा बसत मिसान दितात. बऱ्या एका कामा खातीर सेलीन घाटकोपर शांती समाधाना खातीर सेलीन घाटकोपर बऱ्या भलायके बसत आगस्टिना किरुबा सेलम बऱ्या भलायके बसत स्टेल्ला लस्रादो आंजेलोर आतां सरलेल्या मलगड्या बसत मिसता. पुलकतींतल्या आत्प्या बसत मिसिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन एडविन डिसोजा मासगांव देवादीन रॉबर्ट डेहुंगर कुडपू देवादीन फ्रांसीस साल्डाना पडील
कुटुंबां सरलेल्या मालकांना बसत मिस्तिता कार्मिन डिसिल्वा अंधेरी देवादीन आल्फ्रेड फेर्नांडीस आणि देवादीन ॲलिस मार्टिस मीरा रोड देवादीन फेलिक्स आणि लिल्ली फेर्नांडीस मीरा रोड पुलकत्रींतल्या सर आत्म्या बसत मिस्तिता शांती नोरोन्ना आणि कुटुंब कुवेट हाच्या सांगाता आमची सर मागणी आनी तेसावां ह्या पवित्र वेदीचेर दवरून हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी आमी भेटोवया. प्रवेश गीत आमी गायतांव सोम्याक दिनवासुया बुकान तावनू गीत संको ये 7 पान संको 16 पेज 16 ये 7. मोगा विण्या संगी आमी आयल्या संतोष ओठांनी हरसुम बापा तुका वेदी भोवती आमी जमल्या स्तुती गावंक तुजी धन्या देवा. देवानी धनी तू आमच्या या काळजात आणि आमच्या या मोनात वाखता बापा तुका पेटोंक मोगा उजो आमच्या काळजात. मोगा विण्या संगी आमी आयल्या संतोष ओठांनी हरसून बापा तुका वेदी भोवती आमी जमल्या स्तुती गावंक तुजी धन्या देवा. भोव मोगाळ भावा भयणीनो, 40 दिसां आदीं व्हडा संतोशान सोम्या जेजूच्या जल्माचे परब आमी संभ्रमली. ताका देव मंदिरांत भेटयलो त्या दिसाचो उडास आज आमी काडटा. अशें करून समर्थीचे कायदे पाळटा म्हूण भायल्यान दिसलें जाल्यार खरेपणी आपले फर्जेक भेट दिवंक तो आयलो. पवित्र आत्म्याच्या स्फूर्तेन उतार प्रायाची सिमियाव आनी अण्णा देव मंदिरांत आयली आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान सोम्याक वळखूंक आनी संतोशान ताका परगटूंक पावलीं. आमी तेच परी पवित्र आत्म्यावर एकठांय जालेलीं देवाच्या घरांत जेजूक मेळोंक मुखार सरया. थंय उंडो मोडटना तो आपल्या वैभवान परगटपणी येसर आमी ताका वळखतल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सोबे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमी मोरयेन जेजू पाळकाक जेरुजलेमाच्या तेंपलांत भेटोवणी करचें फेस्त आचारसिता. तेंपलांत भेटयलो जेजू संवसाराचो थारोक जाता, संवसाराचो उजवाड जाता आनी ताका आमच्या काळजांत घेवंक आमी हांगासर जमल्या. देखून ताका आमच्या काळजांत स्विकार करच्या खातीर आमी केल्ली कसलीय पातकां आनी चुकी आसल्या जाल्यार ती पातकां आनी चुकी वळखून घेवन देवा लागचें बक्षांनी मागून आमकांच ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक तयार करया. आमी सकट सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून हांव सदांच सांगपाक बरी सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सपदेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवाक सगळी आणि शांती ताच्या इष्ट
मस्तक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गिंच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुमका नमस्कार करता आम्ही तुमका दिवासता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र संगती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर पदवीधर आणि ससनाच्या देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आमचे मनशा सैम घेतले आणि ताका देव मंदिरांत भेटयलो तो दीस आमी आज संभ्रमता आमची काळजां आनी मनां नितळ करून तुजे मुखार येवंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक मलाकी प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पोर देव अशें सांगता म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुताक धाडटलो आनी तुमी स्वता तो सोमी अवचित आपल्या मंदिरांत येतलो तुमी अत्रेकतात तो खराराचो दूत येतलो म्हणटा दळपराचो सर्वेस्पोर ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकत तो प्रत्यक्ष जाताना कोणाच्यान उबो रावूंक जायत कित्याक सोनाराच्या उज्या सारको दोबयाच्या खारा सारको रुपे नितळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो रुपया आनी भांगारा परी तो तांकां निर्मळ करतलो तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक बेठवण्यो करूंक तांच्यान जातलें जशें आदल्या काळार पुर्विल्या वर्सांनी जुदाच्यो आनी जेरुसलेमाच्यो बेठवण्यो सर्वेस्पराक मानतल्यो तशें आतां त्यो ताका मानतल्यो देवाचें उतर हें देवाचे वळखकार श्लोक कोण तो मैमेवंत राजा सर्वेस्पोर सोमितो कोण तो मैमेवंत राजा सर्वेस्पोर सोमितो उबारा तुमचे दारवंत तुमी दारवट्यानो मिटवून धरा तुमची बागलां तुमी प्राचीन दारानो मैमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरू श्लोक कोण तो मैमेवंत राजा सर्वेस्पोर सोमितो कोण तो मैमेवंत राजा तोच सर्वेस्पोर बलिश्ट आनी धैर्यादीक झुजांनी जैतेवंत सर्वेस्पोर तो श्लोक कोण तो मैमेवंत राजा सर्वेस्पोर सोमितो उबारा तुमचे दारवंत तुमी दारवट्यानो मिटवून धरा तुमची बागलां तुमी प्राचीन दारानो मैमेवंतू राजा तांचे भितर सरू श्लोक कोण तो मैमेवंत राजा सर्वेस्पोर सोमितो उद्गार हालेलुया
Alleluia, Alleluia. दिवो अनुभवर्त्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे पोरचे इस्रायेलाची. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे आसो. सालुका परमणे समया जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार मरियेचे अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणे नितळ जावन सो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पण दिवंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत जस फरमायलेल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसली. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाच्या उद्दरगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले खरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका खळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल तो देवाळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताणें ताची आवय बापूय भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियावन त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी, कित्याक तुजी बसवणी तुवें पडली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. सर परजा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अनभवर्त्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा ताचे परजे इस्रायलाची. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा मोरयेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटोवचें फेस्त आचारसिता. आमी थोडे संगती नियाळ करून पळोवया. हांगा प्रत्येक जावन 3 संगती जुदेवांच्या रिती आनी रिवाजा प्रमाणे ह्यो 3 संगती अति भोव गरजेच्यो. आनी पयली संगत जावन आसा सुन्नताची रीत आनी रिवाज. खंयचोय चरको भुरगो जल्मल्या 8व्या दिसा ताका सुन्नत करी जाय म्हूण जुदेवांची रीत रिवाज 8व्या दिसा. आनी सब्बताचो कायदो असो आसा जुदेवांच्या कायद्या प्रकार. सब्बताचो कायदो असो त्या सब्बत दिसा कसलोच वावर करूंक नजो. पूण जर तर हो सुन्नताचो दीस सब्बताच्या दिसा म्हळ्यार 8वो दीस सब्बताच्या दिसा येता तर त्या दिसा सुन्नत करी जाय. सब्बत दिसा कसलेंय काम करूंक अडवरला. पूण हांगासर हो कायदो म्हळ्यार सुन्नताचो कायदो कितलो वर्तो गी म्हूण आमकां समजता. आनी त्या दीस त्या बाळशाक त्या भुरग्याक एक नांव दितात. आनी जेजूक तो जल्मल्या 8व्या दिसा तें नांव म्हणलें जेजू म्हणलें. आनी दुसरी रिती रिवाज जावन आसा, इंग्लिशान म्हणटा ताका रिडेम्पशन ऑफ द फर्स्ट बॉर्न. म्हळ्यार जल्मल्ल्या भुरग्याक रिडेम्पशन कशें मेळचें म्हळ्यार 40 दिसा उपरांत चरक्या भुरग्याक तेंपलांत भेटोवंक आसा, देवाक समर्पीत करूंक जाता. निर्गमन ग्रंथांत 13व्या आवास्वरांत 2 वळींत अशें आमी म्हणटा, सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, हर एक प्रथम जणिताक तुमी म्हाका समर्पूंक जाय, जावं ते मनशांचें जावं ते मनजातींचें. ही रीत आनी रिवाज पाळोवंक मोरी आनी जुजे तेंपलांक वेतात 40 दिसां उपरांत. पूण देवाक समर्पिल्ल्या उपरांत देवातावन तें पाटी कशें घेवचें ताका म्हणटात रिडेम्पशन ऑफ द फर्स्ट बॉर्न. म्हळ्यार देवातावन तें ताका अर्पिल्लें समर्पीत केल्लें कशें पाटी घेवचें. त्या दाळासर तांणी 5 शेकेल्स त्या तेंपलाच्या याजकाक दिल्यार तें फळ, तें प्रथम फळ पाटी घेवयेत. देखून साका म्हणटात रिडेम्पशन ऑफ द फर्स्ट बॉर्न. म्हळ्यार पयल्या फळाक समर्पिल्ल्या देवातावन तें पाटी घेवचें. आनी तिसरें द प्युरिफिकेशन आफ्टर चायल्ड बर्थ.
जुदेवाच्या दस्तुऱ्या प्रमाणे केदाळे एक स्त्री भुरग्याक जल्म दिता त्या दाळ तिचे अशुद्धपणाचे दीस सुरू जातात, रक्तस्रावाचे, म्हळ्यार ते कितले दीस आसतात? 40 दीस. चेरको भुरगो तर 40 दीस, चेडूं भुरग्यां जल्मोसन दर 80 days, 82 दीस तिचे अशुद्धपणाचे दीस. ते अशुद्ध 40 दीस काबार जातेस मोरी आनी जुजे तेंपलाक येतात जेजूक समर्पंक. आनी थंयसर अशुद्धपणाचे दीस काबार जातात, पूण त्या अशुद्धपणा तावन तिणें नितळ जावंक आसा. ते नितळ जाय तर कितें करी जाय? एका वर्साची शेळी तशेंच एका पारव्याक काणीक जावन समर्पण दिवंक आसा याजकाक. एका वर्साची शेळी आनी एका पारव्याक समर्पण दिवंक आसा. पूण ते दिवंक तांक ना जाल्यार शेळयेच्या बदलाक 2 कोवडे. ते 2 कोवडे कित्या खातीर? होम बल्ल्या खातीर, म्हळ्यार इंग्लिशान म्हणटात बर्ंट ऑफरींग. आनी उपरांत 2 पारव्याची पिलां त्या पातकाच्या बल्ये खातीर, पातकाच्या परिपणा खातीर. हें समर्पण दिल्या उपरांत तो याजक प्राचिताची रीत आदारता. ह्या प्राचीच्या रिती मुखांतर ती शुद्ध जातात, ती नितळ जातात. ह्यो 3 संगती भोव गरजेच्यो नियाळ करचे. एक सुन्नताची रीत, दुसरें रिडेम्पशन ऑफ द फर्स्ट बॉर्न, तिसरें द प्युरिफिकेशन आफ्टर चायल्ड बर्थ. आनी मोरी अशें जेजूक बाळका जेजूक तेंपलान भेटयता आनी ती अशुद्ध आसली ती नितळ जाता आनी जेजू तिच्या मुखांतर वाडटा. तो उपरांत जानवायन, बुदवंतकायन आनी देवाच्या मोगान तो वाडता आनी उपरांत ताच्या मुखांतर ह्या संवसाराचें सोडून जाता. देखून त्या सगळ्या संवसाराच्या तारोकताय आज आमी प्रत्येक तरान मागया. आज कित्याक आमच्या मठवासींक समर्पणाचो दीस आज आचरतात, म्हळ्यार रिलिजियस भाव भयणीच्या समर्पणाचो दीस, द डे ऑफ द कॉन्सक्रेटेड लायफ म्हणटात. देखून चोर रिलिजियस भाव आनी भयणी खातीर आज आमी प्रत्येक तरान मागया. तांच्या वावरांत तोच जेजू क्रिस्त तांकां कुरपा दिवं दी, बेसांव दिवं दी आनी तांचे वावर करूंक आशिर्वादांनी तांकां बरोवन दिवन मागता आसतना सकड आवय बापाय खातीर आमी मागया. आनी तसले आवय बापाय जावं दी एक देख दुसऱ्यांकी तांच्या भुरग्यांक ते जेजूचो मोग घालन देव बऱ्यांतीन आनी जेजूच्या मोगान ती वाडोवच्या खातीर आमी प्रत्येक तरान आमी ह्या मिसा वेळार मागया. आमेन. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगान म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता, सर्वोस मोचे तुका मोगान समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या सर्गींच्या बापा, खतावीन शेळी जावन तुज्या पुतान संवसाराचे सोडोवणे खातीर तुका आपणाचीच बली भेटोवन दिवची म्हूण तुजी खुशी जाली. आमी भेटयता तो उंडो आनी दाका वायन बदलून जेजूची कूड आनी रगत आमकां दी आनी तोच आमच्या हातांनी भेटोवंक लायता तें जावं. तुजे महिमेन आनी आमच्या आदावाक उपकार म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बारुया, आमी ती सर्वेस्परांतय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सव काळने सव तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कित्याक तुज्या सारको एकलोच पूत तुजो ससनीक भागेली तुज्या महिमेचो आयच्या दिसा लीनपणी मनशा रुपान तुज्या मंदिरांत भितर सरलो. व्हडा मोगान
ताचे अंकवार मायेन आपल्या बाळकाक तुका समर्पिलो. तोच अभिमान इस्रायल परजेचो आनी उजवाड सर्व राष्ट्रांचो असो पवित्र आत्म्यान ताका परगट केलो. देखून तुवें पाठयलेल्या आमच्या सोडवंदराक संतोशान आमी मेळोंक वेता आनी दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit darbaraso सर्वेस portu सर्गाणी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पौराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोंसवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासूंक तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परेन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांच्या मुखार तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वरावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta sogutu pargatuya. Jesu melo, Jesu jiwan zala, Jesu nobia yetalo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगां सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. कोरोना व्हायरस आनी इतर पिडे वरवीं सरलेल्या सर आमच्या मालगड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडमेट्स, येसुडीचे मार्तीर ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थन आतां धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुकसितांव तशें आमची पातकां बुकोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा
सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजो क्रिस्ताचें येणे बरोवचें अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धम दोतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची खाकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची खाकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमचे भितरूचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जिजू जेजू तूं भोव पय सक्रामेंतांत तुबो पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पात येता. खरोच सजर आसाय म्हूण हांव पात येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सरस तूं प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें जेजू तुजें तावन कितें हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळ्यासा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ आनी विश्वासी बापा बसयलेल्या क्रिस्ताक हातान धरचें बाग मेळा पर्यंत मोरान देखसो ना म्हूण सिमियांक तुवें दिल्ली बसवणी पाळून ताचे अत्रेक तुवें बागयले. ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमकां तुज्या भुरग्यांक त्या सामच्या सोम्याक घेवंक तुवें आमकां फावो केलें. जाका हांगा कुडी पोशणाच्या रुपान आमी घेतला ताकाच सर्गी सस्नीक मायमेवंत रूप पळोवन बागीज आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट तेल्या पासत मागणे सर पोदेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर रचनाक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडचें जावं. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडीचें तांच्या खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन्यांत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुडकार. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो. ताका हांव नितळ केलो दैवी कुरपेन म्हाका नेटयलो.